हांव अशोक चोडणकार वास्कोच्यान तुमच्या मुखार कविता सादर करता बंदखणीची जीण। आदी हांव स्वतंत्र आसलो, जाय जाय थंय भोंवतालो, संमेलनांनी सुवाळ्यांनी वांटो घेतालो, दर दिसा बागेत दर्यावेळेर बसून सुसंवाद सादतालो आनी म्हाका हें शक्य जातालें कारण म्हजो जिवाभावाचो इश्ट म्हज्या बरोबर सदांच आसतालो, पावला पावला साथ दितालो, सावली जावन सांगातान चलतालो। अतूट निस्वार्थी इश्टागतीचे नाते निभायले आमी आयुश्य मेरेन, एकजुटीन रावले सुखदुःखात एकामेकाक साथ दी तो मेरेन। अचकीत जिवाभावाचो इश्ट म्हजो पावलो देवा घरा आनी ताचो आत्मो स्वतंत्र जावन भोंवता सर्गांत, म्हाका एकसुरो दवरून ह्या कटकटीच्या संवसारांत। बंद जाले म्हजे भोंवपाचे, बंद जाले संमेलनांनी सुवाळ्यांनी वचपाचे, बंद जाले सुसंवाद बागेतले दर्यावेले आनी बंदिस्त जावन पडलो हांव म्हज्याच घरात बंदखणीची जीण जगपाक। देव बरें करूं।